कारवार कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेलें स्वागत. आज पळयात आयचो मुख्य खबरो. उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात पर्यटन स्थळाचो विकास, श्री शिवराम हेब्बार. आज कारवारात नवीन निस्ता बाजाराचे उद्घाटन. सार्वजनिक गणेशोत्सवाक कोरोनाचे कंटक. चिदानंद भंडारी हमगेले देशभक्ती कोंकणी गीत युट्यूबाचेर अपलोड. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 77 लोकांक कोरोना पॉझिटिव्ह. जिल्हा प्रभारी मंत्री श्री शिवराम हेब्बार हेमी कारवारात पोलीस परेड मैदानाचेर ध्वजारोहण केले. 74व्या स्वातंत्र्य दिनानिमित्ती उलयत आसतना शिवराम हेब्बारान सांगले की उत्तर कन्नडा हे राज्या भितर सगळ्यात जास्ती प्रवासी ताण आशिल्ले पर्यटन स्थळ आसा. मुर्डेश्वर, अफसरकोंड, याण, ओम बीच, सिद्धापूर, दगडपूल, मागोड, सातोडी, शिर्ले व उंचळी ह्या आमी विकसीत करतले. जिल्ह्या भितर वडदा, अग्नाशिनी, शरावती, काळी, गंगावळी, बेडती नदीचे सिंचनासाठी सरकारान विशेष प्राधान्य दिला. ताका लागून शेतकऱ्याले जीव वाचतले. ह्या वर्षाक पयल्याच पटी शेतकऱ्यान पिकांचे झाले नुकसानाची माहिती शेतकऱ्याल ॲपाचेर अपलोड केली आसात. सागरमाला प्रकल्पा संदर्भात मच्छीमारालो वाद मिटोवसाठी सरकार तयार आसा. सागरमाला प्रकल्पामुळे खंयच्या बीन मच्छीमाराक त्रास जावचो ना, अशें म्हण आज शिवराम हेब्बारान सांगलो. हुबळी अंकोला रेल्वे योजनेबद्दल परिसरवादी लोक त्रास देते आसात, तेजेन जिल्ह्याच्या विकासाचेर घातक परिणाम जाते आसा, अशें बीन आज शिवराम हेब्बारान सांगलो. आयच्यान कारवारात नवीन नुस्त्या बाजाराचे उद्घाटन जिल्हा प्रभारी मंत्री शिवराम हेब्बार हेमगेल्या हातीन जाले. नुस्त्या विकची बायलां रस्त्या बाजून कसले बीन शत नासतना नुस्त्या विकताले, ही एक बेजाराची गोष्ट आशिल्ली. जाल्यान नवीन नुस्त्या बाजाराचे उद्घाटन जाल्ले निमित्ती कारवारात सगळ्याक आनंद जाल्लो आसा, अशें रुपाली नायक हांणी सांगलें. दुकानदाराले प्रॉब्लेम आयकुसाठी खूब पटी सभा घेतिल्ली आसात. हाजे फुडें तेमगेलो जे कितें प्रॉब्लेम आसा ताजें निवारण करतले. मच्छीमारी लोकांक भरभराटीसाठी सरकार किसान कार्ड दिती आसा. मच्छीमारी लोकांक कर दिवची बी विनंती केल्ली आसा. ಜನ ಇರ್ತಾರೆ, ಬೇರ್ಪಾಡ ಮಾಡುವವರು ಭಾಳ ಜನ ಇರ್ತಾರೆ. ನಾವು ವಿಚಾರ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದ್ದು ನಮ್ದಲ್ಲ, ಇನ್ನು ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳ ಭವಿಷ್ಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ಜನರಿಗೆ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಇವತ್ತು ಯಾಕೆ ನಾವು ಬೇರೆ ಜಿಲ್ಲೆ, ಬೇರೆ ರಾಜ್ಯವನ್ನು, ಇವತ್ತು ಗೋವಾ, ಪಕ್ಕದ ರಾಜ್ಯ ಗೋವಾದಲ್ಲಿ ನಾವು ಇದು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ? ಯಾಕಂದರೆ ಗೋವಾ ಇವತ್ತು ಇಂಪ್ರೂವ್ಮೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ, ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಗಿದೆ. ಯಾಕೆ ಗೋವಾ ಇಂಪ್ರೂವ್ಮೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ? ಯಾಕೆ ಗೋವಾ ಒಂದು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ತಾ ಇದೆ? ನಾವು ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ವಾ? ಖಂಡಿತ ಆಗುತ್ತೆ. ಪ್ರತಿ ಒಂದು ಒಂದು ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲವನ್ನ ಇದು ಬೇಡ, ಅದು ಬೇಡ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಯಾವತ್ತೂ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ. ಒಂದೇ ವಿಷಯ, ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸಮಾಧಾನ ಆಗುವ ಲೆಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ವಿಮಾನ ನಿಲ್ದಾಣ ಬರ್ತದೆ. ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆಯೂ ಹೆಬ್ಬಾರ್ ಸರ್ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ನನಗೆ ಸಂತೋಷ ಇದೆ. ನನ್ನ ಒಂದು ಶಾಸಕದ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ನಾನು, ಅಂದರೆ ನಾನು ಒಬ್ಬಳಲ್ಲ, ಇವತ್ತು ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಶಾಸಕಳಾಗಿದ್ದೇನೆ. ಒಳ್ಳೆಯ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ವಿಚಾರಗಳು, ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಪ್ರಧಾನಿಯವರು ಆತ್ಮನಿರ್ಭರ ಭಾರತ ಇದರ ಒಂದು ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ದೇಶ, ನಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ, ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆ, ನಮ್ಮ ಈ ಒಂದು ತಾಲೂಕು ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ, ಎಲ್ಲರೂ ಸಹಕಾರ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ನಿಮ್ಮ ಸಲಹೆಗಳನ್ನು ಕೂಡ ನಾವು, ಭಾಳ ಜನ ನನ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ, ಬೋಟ್ ಇದ್ದವರು ಭಾಳ ಜನ ಇಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಗಣಪತಣ್ಣ, ನಿಮ್ಗೆಲ್ಲರೂ ಗೊತ್ತಿದೆ, ಮಂಗರೆ ಗಣಪತಿ ಅವರಿಗೆಲ್ಲ ಬೋಟ್ಗಳು ಇದ್ದಾರೆ. ಈ ಒಂದು ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಮತ್ಸ್ಯಸಾಮ ಬಂದ್ಕೊಂಡು ಮೀನುಗಳು ಇಲ್ಲ, ಬೋಟಿಗೆ ಲೋನ್ಗಳನ್ನು ತುಂಬಲಿಕ್ಕೆ ಆಗುದಿಲ್ಲ. ಅವರು ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಮೀನುಗಾರ ಮುಖಂಡರು ಬಂದ್ಕೊಂಡು ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಮೀನುಗಾರ ಸಚಿವರು ಕೋಟ ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಪೂಜಾರಿ ಸರ್ ಅವರು ನಾಲ್ಕನೇ ಸಲ ಇವತ್ತು ಮೀಟಿಂಗ್ಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಅದು ಸಹ ಮೀನುಗಾರ ಮಹಿಳೆಯರ ಸಲುವಾಗಿ ಮತ್ತು ಮೀನುಗಾರ ಜನರ ಸಲುವಾಗಿ. ಇವತ್ತು ಬೆಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಎರಡು ಸಲ ಮೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಅದು ಕೂಡ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಪ್ರಧಾನಿಯವರು ಏನು ಕೃಷಿಕರಿಗೆ ಕೊಡುವಂತ, ಏನು ಕೃಷಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ಕಿಸಾನ್ ಕಾರ್ಡ್ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಕೃಷಿದ ಲೆಕ್ಕದಲ್ಲೇ ಈ ಒಂದು ಮೀನುಗಾರರನ್ನು ಕೂಡ ಅವಲಂಬಿಸಿಕೊಂಡು ಈ ಜನರಿಗೂ ಕೂಡ ಕಿಸಾನ್ ಕಾರ್ಡ್ಗಳನ್ನು ಕೊಡಬೇಕನ್ನುವಂಥ ಒಂದು ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಲೀಡ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ಗಳನ್ನು ತಗೊಂಡು ಸಾಲದ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಲಕ್ಷಕ್ಕಿಂತ ಮೇಲೆಲ್ಲ, 2 ಲಕ್ಷಕ್ಕಿಂತ ಕೆಳಗೆ ಯಾರು ಸಾಲ ತಗೊಳ್ತಾರೆ, ಅವರಿಗೆ ಯಾವುದೇ ಥರದ ಒಂದು ಮನೆಯನ್ನು ಅಡವು ಇಡುವುದಾಗಲಿ, ಯಾವುದು ಬೋಟ್ಗಳನ್ನು ಅಡವು ಇಡುವುದಾಗಲಿ, ಯಾವುದೇ ಥರದ ವಸ್ತುಗಳನ್ನು ಅಡವು ಇಡುವುದಿಲ್ಲ. ಮೀನುಗಾರರಿಗೆ 2 ಲಕ್ಷದವರೆಗೆ ಸಾಲವನ್ನು ಕೊಡೋದು ಈ ಒಂದು ಕಿಸಾನ್ ಕಾರ್ಡ್ ಮುಖಾಂತರ ಮುಂದಿನ ದಿನದಲ್ಲಿ ಆಗ್ತದೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ಇವತ್ತು ಉಡುಪಿ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳು ಅಧಿಕಾರವನ್ನು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿದಾಗ ನಾನು ಇವತ್ತು ಯಾಕೆ ಇದನ್ನು ಇಂಚಿಂಚಾಗಿ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಟೈಮ್ ತಗೊಳ್ತಾನೆ ಅದು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಇದು ಇಂಚಾಗಿ ನಾನು ಇವತ್ತು ಯಾಕೆ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ, ಮುಖ್ಯ ನಮ್ಮ ಯಡಿಯೂರಪ್ಪಾಜಿಯವರು ಅಧಿಕಾರ ह्या कार्यक्रमात जिल्हा पंचायत अध्यक्ष, तालुका पंचायत अध्यक्ष, जिल्हा अधिकारी, जिल्हा पोलीस अधीक्षक उपस्थित आशिल्ले. कोरोना हेजेन पुराय देश बेजान गेला. आज कोरोना प्रत्येक कामाक आड येते आसा आणि ह्या पटी सार्वजनिक गणेशोत्सवाक बीन सरकारान ब्रेक घातला. ऑगस्ट 22 तारखेक देशभरात गणेशोत्सव जातलो. प्रत्येक वर्षाक खूब व्हडल्या प्रमाणात गणेशोत्सव सादर करतालो. जाल्यान ह्या वर्षाक कोरोना खूब प्रमाणात पसरते आसा. तशें म्हण सरकारान सार्वजनिक गणेशोत्सव सरळ रितीन करूं जाय म्हण सांगलां. कुमठा तालुक्याचो चिदानंद भंडारी हेमी 74व्या स्वातंत्र्य दिना निमित्तान कोंकणीत बरयल्ले निवेदना ह्या पदाक संगीत घाण घेवन युट्यूबाचेर अपलोड केला. हे मातृभूमी तुगले पादचरणांतु माते दवरनु मागता हांव. हे मातृभूमी तुगले पादचरणांतु माते दवरनु मागता हांव. यक्षगान, नाटक, भाशण हे तेमगेले छंद आसात. तशेंच तेमी कुमठाच्या कोंकण शिक्षण संस्थेत शिक्षण म्हणून काम करतात. तेमी कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे सदस्य आसात. तशेंच हेमगेल्या गाण्याक प्रसिद्ध हिंदुस्थानी गायकी डॉक्टर संपदा भट मरबळ्ळी हेमी सूर लावन गीत गायले. ह्या गाण्याक रजत कुमार बेउरा हेमी संगीत दिले. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 77 लोकांक कोरोना पॉझिटिव्ह. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 77 लोक कोरोना पॉझिटिव्ह मेळ्ळे आणि 42 लोक बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. आज कारवारात 13, होन्नावरात 2, येलापुरात 3, भटकळात 12, शिरशी 6, सिद्धापूर 13, मनगोड 9, जोयडा 1 आणि हळयाळा सगळ्यात जास्ती 18 कोरोना पॉझिटिव्ह मेळ्ळे. तशेंच कारवारात 10, अंकोला 3, होन्नावरात 8, शिरशी 1, कुमठा 5, सिद्धापूर 8 आणि येल्लापूर 7 लोक बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. आज भटकळात 1 मरण जाले. आतापर्यंत जिल्हा भितर 3220 लोक कोरोना पॉझिटिव्ह मेळ्ळे. तितू भितर 2271 लोक बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. 30 लोक मरण पावले आणि 919 लोक हॉस्पिटलात उपचार घेती आसात. इतल्यान हे कारवार कोंकणी बातमीपत्र हांगा सोंपता. घरात रावात, स्वस्थ रावात आणि कोरोना पासून दूर रावात. फुडली व्हिडिओ पळोवच्या इसर नाकात. व्हिडिओ सबस्क्रायब करा. कारवार कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय व्हिडिओ अपडेट मेळसाठी कारवार कोंकणी चॅनल सबस्क्रायब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.